नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं मानसी वाळवे तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज नवी दिल्लींत T20 संवसारीक करण जैतिवंत भारतीय दादल्यांच्या क्रिकेट पंगडाची भेट घेतली. भारतीय पंगडाचो मुखेली रोहित शर्मा, प्रशिक्षक राहुल द्रविड, खेळगडे विराट कोहली, हार्दिक पांड्या, सूर्यकुमार यादव, जसप्रीत बुमराह हांचे सयत हेर भारतीय खेळगडे ह्या भेटे वेळार हाजीर आशिल्ले. ह्या वेळार प्रधानमंत्र्यांनी खेळगड्यांबरोबर चर्चा केली आनी खेळगड्यांचे अणभव आयकून घेतले. भारतीय क्रिकेट पंगड आयज सकाळी नवी दिल्लींत पावल्या उपरांत तांकां व्हड उमेदीन येवकार दिलो. विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. एस. जयशंकर हांणी आयज तांचे चायनाचे समपदस्थ वांग यी हांची अस्तानांत भेट घेतली. शिमेवेल्या वाठारा संदर्भांतले प्रस्न आनी आव्हानांचेर तांणी चर्चा केली. दहशतवाद, आतंकवाद खंयच्याय स्वरुपाचो आसलो तरी ताचें समर्थन करूं नज आनी ताका माफूय करूं नज अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलां. दहशतवाद्यांक, आतंकवाद्यांक सुरक्षीत आश्रय दिवपी आनी माफ करपी देशांक एकटेच दवरूंक जाय अशें तांणी मुखार सांगलां. अस्तानांत सुरू आशिल्ल्या SCO शिखर परिशदेंत हाजीर आशिल्ले विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. एस. जयशंकर हांणी हे प्रधानमंत्र्यांचे विचार मांडले. संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांणी आयज ऑस्ट्रेलियाचे उपप्रधानमंत्री आनी संरक्षण मंत्री रिचर्ड माल्स हांचे कडेन टेलिफोना वरवीं उलोवप करून चर्चा केली. संरक्षण सहकार्या विशीं जायत्या मुद्द्यांचेर चर्चा केल्या आनी इंडो पॅसिफिकांत भारत ऑस्ट्रेलियाच्या लागच्या संबंदांचेर चर्चा केल्या अशें मंत्री राजनाथ सिंग हांणी सोशल मिडिया पोस्टांत म्हळां. भारत ऑस्ट्रेलिया बरोबरच्या सर्वसमावेशक आनी धोरणात्मक भागीदारीक म्हत्व दिता अशें तांणी मुखार सांगलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी पुण्यतिथी निमतान आयज स्वामी विवेकानंदांक आर्गां ओंपली. स्वामी विवेकानंदांचे विचार आयज आमकां बळगे दिता अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सोशल मिडिया पोस्टांत म्हळां. स्वामी विवेकानंदांनी दिल्ले संस्कार हे गिन्यान, म्हायती आनी उर्बा दिवपी आसात अशें तांणी मुखार सांगलें. स्वामी विवेकानंदांचे समृद्ध समाज आनी विकसीत समाज तयार करपाचें सपन पुराय करपा खातीर सरकार बांदिल्लें आसा आनी सरकार ताजे खातीर यत्न करता अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलें. आसामांत हुंवाराक लागून व्हडा प्रमाणांत लुकसाण जालां आनी लोकजीण विस्कळीत जाल्या. 16 लाखां परस चड लोक आनी सुमार 29 जिल्ले हुंवाराच्या परिस्थितींत आसात. हुंवाराक लागून आनी 8 जाणांक मरण आयलां आनी ताका लागून निमणी म्हायती मेळ्ळी ते प्रमाण हुंवाराक लागून मरण आयिल्ल्यांचो आंकडो 46 जाला. सुमार 2800 गांवांचेर हुंवाराचो परिणाम जाला आनी शेतांचेंय लुकसाण जालां. इतले मजगतीं अरुणाचल प्रदेशांतय 29 जूना सावन उटंगाराचो पावस पडून हुंवाराक लागून लुकसाण जालां. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचे कडेन आंध्र प्रदेशाचे मुखेलमंत्री चंद्रबाबू नायडू हांणी आयज आपल्या 2 दिसांच्या दिल्ली भेटे निमतान चर्चा केली. तांणी राज्या संदर्भात वेगवेगळ्या विशयांचेर चर्चा केली. ताचे पयलीं चंद्रबाबू नायडू आनी केंद्रीय मंत्री पियुष गोयल हांचे मदीं सुमार 30 मिनटां चर्चा जाली. तातूंत वेगवेगळ्या मुद्द्यांचो आस्पाव आशिल्लो. काश्मीर देंगणांत वर्सुकी श्री अमरनाथची यात्रा नेटान बेस बऱ्या तरेन आनी सुरक्षीतपणान सुरू आसा. दर दिसा चडांत चड भक्त यात्रे खातीर जम्मून पावपाक लागल्यात. फाटल्या म्हयन्याच्या 29 तारखेक सुरू जाल्ली ही यात्रा 19 ऑगस्टाक सोंपतली. भारतीय हवामान खात्यान उटंगाराच्या पावसाक लागून अस्तंत आनी उत्तर उदेंत भारतांत फुडल्या 4 ते 5 दिसां खातीर रेड अलर्ट जारी केला. आयज गुजरातांत अति नेटान उटंगाराचो पावस पडपाची शक्यताय आसा. देशांतल्या कांय वाठारांनी काल राती सावन उटंगाराचो पावस पडपाक सुरवात जाल्या. आयज सकाळ मेरेन तो पावस शेगीत पडत आशिल्लो. ह्या पावसाक लागून लोकांक उश्णतायेच्या ल्हारा पासत इल्ली मेकळीक मेळ्ळ्या. फुडले 4 दीस उत्तर अस्तंत आनी मध्य भारतांत गडगड आनी जोगला सयत उटंगाराचो पावस पडटलो असो अदमास भारतीय हवामान खात्यान उक्तायला. जम्मू काश्मीर, लडाख, गिलगिट बाल्तिस्तान, हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, चंदीगड, मध्य प्रदेश, पंजाब आनी उदेंत राजस्थानांत आयज उटंगाराचो पावस पडपाची शक्यताय आसा अशें भारतीय हवामान खात्यान सांगलां. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.